काल शिवाजी महाराजाच्या नावान शिवजयंती इतले पुतळ्यांचेर हे घाले कितें घाले हार घाले पूण एक्झॅक्टली छत्रपती शिवाजी महाराजान सांगिल्ले विरोधान हें काम करतात. तांचें राज्य म्हणटा तें स्थानीक मनशाक कसल्याच न्याय दिना, तांकां पडूनच वचूंक ना लोकांचें, ची दादागिरी चल्ल्या आनी अनफॉर्च्युनेटली नांव बरें घेतात बरोबर छत्रपती शिवाजी महाराजाक फाटल्यान दवरतात आनी फुडें लोकांक कातरतात. सो हें चल्लां हांगा. हें पळय ह्या मतदारसंघात जंय BJPक भरपूर लीड मेळटा, लोकसभेक बी पळोवंक गेले जाल्यार हांगा ओपोजीट पार्टीच नासता. सो तांकां म्हाका दिसता मत मारला आनी तांकां अशें दिसता की गांव बुडयल्यार पसून बुडिल्लो गांव भायर येवन मत आपल्याकूच मारतलो. सो गांवच्या लोकांनी उठूंक जाय, तें आमकां शिकोवंक जाय. डॉक्टर हांकां खंय तरी हो बंधारो हांगसरल्यान कॅन्सल जावपाक तुमी कितें ना कॅन्सल हांवें दोन क्लियर सांगला. एक की असेंब्ली हो माध्यम कित्याक हांव आमदार, हांव लोकप्रतिनिधी, निवडून आयिल्लो लोकप्रतिनिधी. म्हाका एक प्लॅटफॉर्म मेळटा म्हणटा ती असेंब्ली. ही असेंब्ली बेगीनूच सुरवात जावपाची आहा 6 मार्चाक. तेन्ना आमी हो इशू घेतात. आतां असेंब्लीन जर अशें जालें की असेंब्लीच बंद पडली, जी शक्यताय आतां उलोवंक लागल्या लोक, तशें जालें जाल्यार मागीर आनी खंयचे तरी फोरमाक दार खटखटावचें पडटलें, जें करपाक तांकां आमी आदार दितले. सर, डॉक्टर प्रमोद सावंत सध्या एक मुख्यमंत्री आसा आनी काल एक पत्रकारान तांकां ह्या विशयाचेर प्रश्न केलो जाल्यार तेणी डायरेक्ट नो म्हणलां. हाजेर तुमचें कितें मत आसा? तें नो कित्याक म्हणलें तेंच कळना म्हणल्यार तुमी कितें म्हणटा हाजेर? ना ताका आयदर ताजो अभ्यास ना तातूंत ताका सेल्फीश इंट्रस्ट आहा, क्लियर कटींग. पळय हातूंत कोण तरी मोठो इनवॉल्ड आहा. 400 कोटी हांवें तुमकां सांगलां तें पळय मरे. एक डिपार्टमेंटाचें पूर्ण बजेट म्हजो असलो बारीक रुरल अर्बन कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणजे फातोर्डा म्हणटा थंय शेतकरी आहा आनी सिटीज आहा. अशा जाग्यांनी आमी जंय फंड मागता थंय आमकां फंड मेळना. बारीक बारीक सादें हें करपाक बंधारो इल्लें पंप लिफ्ट इरिगेशन, एक व्हाळ येता व्हाळान तें उदक हाडून आमी शेतकारांक दिवंक सोदतात, थंय आमकां पयशे ना म्हणून मेळटा. आनी हांगा लोकांक नाका थंय 400 कोटी सरकार मोडटा. फायनान्स डिपार्टमेंट कोणाच्या अंडर आहा? बोगीच कित्याक मोडले थंय पयशे? मुख्यमंत्र्याक आनी कांयच उत्तर जर विचारलें ना जाल्यार हें तरी उत्तर विचारूंक जाय की 400 कोटी रुपया म्हणल्यार एक डिपार्टमेंटाचें एंटायर बजेट ते एक प्रोजेक्टाचेर मोडचे पयलीं मुख्यमंत्र्यान मातसो विचार केलो ना की बाबा हें गरजेचें हो ना. पयलीं आमचें कशें आसतलें, प्रायोरिटी कितें? हेल्थ म्हणटा ती फर्स्ट प्रायोरिटी. मनीस मरता काय उरता ताका तें DDSY बेगीन पयशे पावपाक जाय. पयले 5 दिसांनी पावूंक जाय कित्याक डायबिटीज आनी ब्लड प्रेशराच्यो गुळयो इनवॉल्ड आसता. सो गोर गरीब जनतेक बेगीन पयशे पावूंक जाय. हें फायनान्स डिपार्टमेंटाची प्रायोरिटी आसता. इनकम कसो येता? इनकम येता एक्सायजा कडच्यान, ट्रान्सपोर्टा कडच्यान, कित्याक एवरीडे तांचे इनकम येत आसता. तो पयसो मोडप खंय? जंय गरज चड आहा थंय मोडप न्ही. हांगा गरजूच ना, लोक मागना. थंयचेय लोक मागनात की आमकां उदक जाय म्हणून, आनी हांगाचे लोक नाकाच म्हणटात. थंय 400 कोटी कित्याक मोडटा तो? हाजेर तरी ताचें उत्तर आसूंक जाय आशिल्लें न्ही. प्रत्येक प्रश्नाचें नोच म्हणटा. ज्या दिसा तो फायनान्स बजेट पास करपाक घालतलो आनी सपोज त्या दिसान पसून सेशन काबार जातलें जाल्यार आमकां एक फॉर कन्सिडरेशन स्टेज म्हणून आहा. त्या कन्सिडरेशन स्टेजाक हांव ताका हें विचारतलो आनी ताका हांव सारको कात्रेन धरतलो. हें म्हज्यान सांगूं येता. एज इवन माय स्ट्रॅटेजी हांव मुख्यमंत्र्याक पयलींच सांगता. हें क्वेश्चन ताणें उत्तर रेडी दवरचें. तेच्या पयर खंय तरी सरपंचाक आमी विचारलें, ते म्हणटा आमी तांकां कसलेंच परमिशन